मोगळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता. आमचो जीव कूड प्राण आत्मस्वास तुवें दिलाय, तुज्या अधीन आसा, तुवें तो सांबाळलाय, देखून आमी जिवंत आसा, उबी आसा. ह्या पसोती आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय. तुका वळखल्या ह्या भुरग्यां संग आतां मेळोन तुजी स्तुती करूंक, तुका महिमा दिवन, तुजें उतर आयकून, तुजें आशिर्वाद आनी कृपा जोडूंक हो बरो अवकाश संदर्भ तुवें आमकां करून दिलाय. ह्या पसत तुका अर्गां दिता. तशेंच ह्या भोवपवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना, न्हय पदवेन वा बळान, बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान अधिकारान बरो निस्वार्थ आमी परगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती मानून घेवन आमची जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक ती फावो जाल्ली जावं. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तस्सो तुमची जतन घेता. ताजे जतने खाल ताका आयकोंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा न्ही गे, आसा गी ना? मस्त लोक आसा वय मू, इतलोसो लोक गी मस्त आसा वय मू. आनी ह्या लोकां विशयांत जायत्या फावटी आमी बिरमत चिंतल्ली या बिरमत उलयल्ली आसा वय मू. त्या भावाक दुखलें कोण ना, त्या भयणीक दुखलें कोण ना, या देवाच्या भुरग्यांक दुखलें कोण ना म्हणून आमी जायत्या फावटी उलयल्ल्या चिंतल्ले आसा वय मू. मोगाळ भावा भयण्यांनो, आज आमी आयकोवया ह्या संवसारांत जायतो लोक आसा, तो लोक आमच्या विशयांत कांय म्हणी चिंता गी, आमच्या विशयांत कांय तांकां खंत आसा गी, ह्या लोकांक आमच्या विशयांत कांय लोक आलोचन घालता गी, ह्या विशयांत आज आमी आयकोवया. जायतो लोक आसा, वो लोक आमच्या विशयांत कांय म्हणी चिंता गी, कांय म्हणी तांकां खंत आसा गी, कांय म्हणी आमच्या विशयांत वो लोक आलोचना घालता गी, ह्या विशयांत आज आमी आयकोवया. आमी जाणाव आतां आमचो देश म्हणटाना पॉलिटिकल लिडर्स आसात वय मू, मंत्री आसात. आतां तांच्या अधिकाराच्या पदवेचे सवाल येताना ते अधिकार या सीट राखूंक पळयतात की लोकांची खंत आसा तांकां, लोकां विशयांत आलोचना ते करतात की. आतां आमी नेपाळांत कितें जाता पळोवन आसा, आयकोन आसा वय मू. पळया नेपाळांत तो दंगा प्रसाद उठलो, पयले अधिकारी आसात पळया पॉलिटिकल लिडर, तांचे एरोप्लेनां फ्लायटां घेवन परगांवांत धांवूंक गेले. खंयच्या लोकांक तांकां वोट घाल विंचून काडुल्लो, हे आमकां राखतले, हे आमकां सांबाळटले, आमच्या विशयांत चिंतले, आमच्या विशयांत कांय आलोचन करतले म्हणून पयले कितें जालें ते धांवून गेले, सगळे धांवून गेले. देखून आज आमी आयकोवया ह्या संवसारांत कोणीय म्हणी आमच्या विशयांत चिंतलो, आलोचन करतलो, आमची खंत करतलो आसा गी आमी पळोवया. पयलीं आमी देव बापा विशयांत उलया. देव बाप आमच्या विशयांत चिंता गी, तो खंत करता गी, आमच्या विशयांत आलोचन घालता गी आमी पळोवया. मातेवाचो वांजेला वसवर 6:20 आनी 7 जेजू कितें म्हणटा आयकोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 6:27 वाच. तुमचे मदें कोण चिंता कर आपल्या हांव थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत. पळया जेजू कितें म्हणटा, आमचे मदें चिंता करन या खंत करन कोणी म्हणी आमी कांय बरें करूंक शकता गी ना म्हणटा जेजू. आतां खंत मनशाक आसाच वय मू. मनीस जावन जल्माल्या ह्या संवसारांत भुरगीं म्हजी पळयतात गी नात गी, काम मेळटा गी ना गी, शरीक मेळटा गी ना गी, ह्या जायते खंती आसात. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, आमी खंत केल्ल्या वरवीं कांयच जायना म्हणटा. सगळें देवा वरवीं चलता म्हणटा जेजू. कोणा वरवीं चलता? सगळें देवा वरवीं चलता म्हणटा. पळया सूर्य उदय केला कोणें आज? देवान. पावस पडासो करता कोण? देव. ही पृथ्वी कोणाची? देवाची. मनशाक जल्म येता कोण? देव. जल्मोन मोरोन परत्यान सर्गार धाडता कोण? सगळें देवा वरवीं जाता म्हणटा जेजू हांगा. कोणाच्याय खंती वरवीं, कोणाच्याय आलोचन्या वरवीं हो संवसार चलता गी ना. सूर्यो चलना, चंद्रीम चलना, नखेत्रां चलना, पावस येना, कांयच जायना म्हणच्या मनशाच्या खंती वरवीं. आतां तुमी खंत करना सांजेर पर्यंत बसा, काय म्हणे बरेपण जाता गी? इल्लें उलयल्यार, इल्लें आयकल्यार काय म्हणे समजता वय मू. खंत कर बसल्यार कितें समजता? पळया पेद्रूचें पयलें पत्रावस्वर 5:7 वाच. 1 Peter chapter 5:7 वाच. थंय कितें म्हणटा? सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तसो तुमची जतन घेता. पळया देवाक आमची खंत आसा खंय? देव आमचे अशें आलोचन घालता, प्लॅन घालता, ताका आमची खंत आसा म्हणटा. आसा की ना? खंडीत आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. ताका आमची खंत आसा खंय? ताका आमचो हुस्को आसा खंय? ताका आमचो मोग आसा खंय? तो आमची जतन घेता खंय?
आनी कितेंय तुका खंत बेजाराय आसा ह्या वेळार ती कोणाचेर सोडीचे म्हणटा त्या देवाचेर सोड म्हणटा. मात्र न्ही पेद्रूचे दुसरे 12:3 बोल न्ही की देवाक कसली खंत आसा आमची जाणान गी कसलो हुस्को ताका आसा आमी आयकोवया. 2 Peter chapter 3:9 वाच. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारी सोमी आपली बासवणी पाळूंक गळाय करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीक सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणच नास जाय नये. पगार सोमेस्तानी आपणातय परतसे म्हूण ताची अपेक्षा. देवाक तुजेर आनी म्हजेर हुस्को आसा खंत आसा वय मू. कसली खंत? ताका बरें काम मेळाजे, ताका विजा मेळाजी, ताजी भलायकी बरी आसा जी ही खंत ना देवाक. देवाक एकच खंत आसा पत्कांत पडून ह्या संवसारांतल्या वायटांत पडून आमी नास जावंक नजो म्हणची खंत आसा. देखून आज पळया ताणें तुका आनी म्हाका मनांत एक चिंताप घाले न्ही गी. आज रेतिरिकया, आज देवाचे उतार आयकोवया आनी आमी बाचावी जोडया, आमच्या पत्काचे बोगसाणे जोडया, वायट आमी सोडया. हें चिंताप घालें गी घालूं ना. हें चिंताप घालें कित्याक तुका आनी म्हाका नास करूंक तो खुशी वरिना मोगाळ भाव भयणीनो. पळया लोका विशयांत आमी चिंतचें जाल्यार लोक देवाक सोडून पयस सरता, लोक देवा तावन धांवता, पूण देव ताज्या फाटल्यान वेता. तुवें नास जावंक नजो भावा, तुवें नास जावंक नजो भयणी, तूं म्हजे सांगाता ये, हांव तुका राखून आसा म्हणटा देव. ही ताका खंत आसा, वो ताका हुस्को आसा. आमी नास जावंक नजो, ह्या खोट्या संवसारांत बरसूंक नजो. कित्याक देव मोगाळी वय मू. ओडोली ब्रदरान आमकां विचारलें देवान तुमचो मोग केला गी ना गी म्हणलें. वय मू केला गी करूं ना. कित्याक देव म्हळ्यार कोण? ताजें नांवूच मोग न्ही गी. 1 John chapter 4:8 वाच. जो आमचें पयलें 4:8 बोल. ताजें नांवूच पळया कितें जावन आसा. पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखच ना. देवाची वळख ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोग. देवाचें नांवच कितें पळया. देव म्हणल्यार मोग. जायत्या बडे पाद्र्याबान आमकां सांगलां अनकंडिशनल लव या अनलिमिटेड लव. ताज्या मोगाक गड आसा गी, मीत मेर आसा गी, खंडीत ना मोगाळ भावा भयणानो न्ही गी. ताजो मोग आमकां दिसता गे दिसाना. आकाश पळय, चंद्रीम पळय, पृथ्वी पळय, दर्यो पळय, सुकणी पळय, मासली पळय, मोग दिसता गे दिसाना. हें पुरा कोणा खातीर केल्लें? आमचे खातीर केलां. ताणें मोग दाखयला, वतला पुरा पृथ्वीर ताजो मोग. मात्र न्ही आज वर्तो मोग कितें जाणान गी ताणें दाखयला. तुमकां आनी म्हाका आपोवन हाडलां, म्हज्या पुताक जेजूक ऐका आनी तुमी बाचाव जाया म्हूण ताणें मोग दाखयला. आज ताणें आमकां आपोवन हाडलां, ऐका आनी तुमी बाचाव जाया, नास जाय नजो म्हणच्याक आज ताणें आमकां तुका आनी म्हाका आज ताणें मोग दाखयला मोगाळ भावा भयणानो. जे देवाक कळीत आसा आमी ह्या संवसारांत नासाच्या वाटेर आसा, संवसारांत वायटांत आमी शिरकोन आसा. देखून तो परत परत ताज्या पुता जेजू लागीं आपयता, उतर दिता आनी बाचावेची वाट दाखयता. तुमी नास जावंक नजो. हो देवाचो मोग मोगाळ भावा भयणानो. देव राखूनच आसा, देव राखूनच आसता खंय. आयजाया chapter 6:8 वाच. देव राखूनच आसता खंय. कोण म्हज्या खातीर वसात, कोण आमचे खातीर वसात, कोण म्हजी वळख दीत, कोण म्हज्या भुरग्यांक राखात गी म्हणून. आयजाया 6:8 वाच. तेतना सर्वेस प्रसो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें हांव कोणाक धाडूं? आमचे पसोत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाक कळीत आसा जायतो लोक देवातावन पयस सरला, रिती रिवाजींत आसा, ह्या मुर्ती पुजेंत आसा, खोट्यापणांत आसा म्हणून. देखून देव म्हणटा आमचे पसत. आमचे म्हळ्यार बापा पसत, पुता पसत, पवित्र आत्म्या पसत कोण वेतलो, कोण ही वळख दितलो, कोण ह्या लोकांक म्हजे सरशी हाडटलो. कितली खंत पळया देवाक आमची. कितली खंत आनी कितलो मोग, कितलें आलोचना देव तुज्या आनी म्हजे खातीर घालता पळया मोगाळ भावा भयणानो. आमच्या विशयान ताका सगळें कळीत आसा गी ना. खंयच्याय मनशाक आमी ज्या मनशाची खंत करता, मनशाक दुखलें म्हण चिंता, त्या मनशाक आमच्या विशयान काय आमी कळीत आसा गी. हांव कितलो पट्टीक म्हण तुमकां कळीत आसा गी, या हांव कितलो बरो म्हण तुमकां कळीत आसा गी. कोणाक कळीत आसा? आमी कोणाची खंत करता, आमी कोणाक दुखलें म्हणटा पळय, तांकां आमच्या विशयान कांयच कळीत ना मोगाळ भावा भयणानो. देवाक मात्र सगळें कळीत आसा म्हणटा किर्तनाचो बूक अवस्वर 130:9 वळ 1 आनी 3 आमी आयकोवया. Psalm 139 verse 1 to 3 वाच. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केतना बसता आनी केतना उठता तें तूं जाणाय. पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसात. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळें कोण पळयता? सगळें कोणाक कळीत आसा? सर पदेदार
सर्व जाणार ताका सगळे सर्व ज्ञानी सर्व व्यापी सर्व शक्ता म्हणटात ताका मोगाळ भावा भयणानो. आमचो पळया कुटुंबाचो सांदो एकलो रोडार वेताना स्कुटीर पडलो म्हण चिंत्या आमकां खबर कळटा की कोणेय फोन कर सांगाचे वय मू नाका. आमच्या घरा भितरच आसलो एक सांदो टॉयलेटांत गेलो वॉशरुमाक गेलो BP लो या हाय जावन पडलो आमकां कळटा की कोणेय म्हणे त्या वॉशरुमाक दुसरो गेल्यार मात्र आमकां कळटा. पूण देवाक तूं खंय पडलाय खंय उठलाय कितें करताय कळीत आसा की ना सगळें ताका कळीत आसा मोगाळ भावा भयणानो. कित्याक ताका आमची खंत आसा आमचो हुस्को ताका ताजी दिश्ट आमचेर ठेवलेली आसा म्हणटा चुकाना म्हणटा. जॉबाचो बूक अवस्वर 15-8 वळयका जॉब चॅप्टर 15:8 कितें म्हणटा थंय एक उतार बरयलां पळया. तुवें देवाचे सभेन बसून जाणवाय तुका मात्र मेळशी केल्याय. थंय क्वेश्चन मार्क आसा कितें आसा देवाच्या सभेंत तुवें बसून तुका मात्र जाणवाय मेळशी केल्याय गे म्हणटा. आतां ही देवाची सभा वय मू धरा ही देवाची सभा हांगा एकल्याक मात्र देव जाणवाय दिता गे म्हाका कितली दिता तुका तितलीच हर एकल्याक तो दिता एकल्याक मात्र तो दिना. क्वेश्चन मार्क एकल्याक मात्र दिता गी सगळ्यांक कितें आनी कशें दिता बरोवन. आतां एक राय आसा म्हण चिंत्या रायाक मंत्री आसतात वय मू एक मिटींग जाताना रायाचें कितें आलोचन तो मंत्रीक कळीत करता की करिना. मंत्री वचून मागीर कोणाक कळीत करतात लोकांक कळीत करतात. पळया देवाची सभा म्हळ्यार तशेंच पयलें तो ताज्या सेवकांक उगडापें करता सेवक वचोन परजेक सांगतात. आतां सिद्धरामयान कर्नाटकांत बस फ्री केला वय मू बस फ्री करच्या पयलें एक मिटींग केलां की करूं ना आलोचन केला की करूं ना हें फ्री बस लोकांक बऱ्याक पडटा गी वायटाक पडटा गी आलोचन करून उपरांत ताणें सोडलां की सोडूं ना हर एकाची एक आलोचन आसा. देवी तशें ताज्या सभेर तूं येताना खालतो जावन येवन बसताना देव तुकाय जाणवाय दिता म्हाकाय जाणवाय दिता हर एकल्यांक एकच मापान तो दिता. आतां क्लासींत भुरगीं कितलीं आसतात चिंता 30 भुरगीं आसात म्हण चिंता. आतां 30 भुरग्यांत 30 नंबर आसतात गी ना एकल्याक लेक्का पसंद एकल्याक विज्ञान पसंद एकल्याक सायन्स पसंद आनी एकल्याक कितें पसंद हिस्ट्री पसंद. पळया एका भुरग्याक चड मार्क येतात एक सब्जेक्टांत वय मू कोणाक चड लायक सब्जेक्ट आसा पळय तातूंत चड मार्क येतात ती येनात. हांगाय तशेंच ह्या जाणवायेचो सब्जेक्ट तुका चड बरो लागता चीत दिवन आयका तें जाल्यार तुका चड मेळटा. ही जाणवाय म्हाका नाका म्हाका खाली अजाबाकरचें देणें जाय म्हणून सांगून जाणवायेक कान बंद केल्यार तुका ती. आतां देवाक आमची खंत आसा आलोचन आसा हुस्को आसा इतलें आमी आयकलें वय मू. जेजूक आमची खंत आसा की ना जेजूक आमचो हुस्को आसा की ना तो आमचे खातीर आलोचना करता की करिना त्या विशयात आमी आयकुया. रोमांकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 8:30 आनी 4 वास रोमन चॅप्टर 8:34 वास. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक ताकत क्रिस्त जेजू मेलो जिवंत जाला देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे पसत विनंती करता. कितें करना आसा ब्रदर विक्रमान एका शिकवण्यान सांगलें न्ही की देवाच्या उजव्याक बसून मांद्री घाल न्हिदून आसा की जेजू कितें करना आसा आमचे खातीर तो विनंती करना आसा. एकच खाली दिसाक मात्र करता की आमचे बरी हप्त्यांत 3 वरां गाया 1 वार येवन वयता की रात आनी दीस खळा नासतना मोगाळ भावा भयणानो कसली विनवणी करता जेजू. ताका विजा दी ताका काम दी ताच्या पेंगटाची दूख बरी कर म्हणजे जेजू विनवणी करता की ना. ताणें पत्की जिणी बदली तावर एक सोरेस्परा बापा ताका मरण दिनाका ताणें मोन बदली तावर एक ताणें जिणी बदली तावर ताका मरण दिनाका म्हण तो बापा लागीं विनंती करनासा. तुजे जेजूची खुशी कितें आमी मोन बदलीजे जिणी बदलीजे आनी देवाक स्विकार करीजे उपरांत मरण पावोन सर्गार वसाजे म्हणजे कोणाची खुशी ह्या खातीर जेजू विनंती करता. सो मी एंड्रू इल्लो टायम दी तो आणखी जिणी बदलू ना जाणें आणखी तो कितें आसा वायटांत आसा ताका इल्लो टायम दी बापा इल्लें ताका सोड इल्लो ताका टायम दी म्हणटा. आमच्या हर एकल्या खातीर ताची विनवणीच जावन आसा जेजूची. पळय सारकें कळटा आमकां लुकास एवांजेल अवस्वर 13 9 वळो आयकुया आमी. लूक चॅप्टर 13 व 6 to 9 वास. उपरांत जेजू तांकां एक ओपार सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या दाका मळ्यान एक अंजुराचो रूख लायिल्लो तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकही मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो पळय 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो कातून घाल. धरणी कित्याक ताणें भार दिवचो तवळ मालीन म्हळें
धनिया अनेक वर्सभर तो तसोच सोड हांव ताची मूळ सोडून सारें घालता मुखारी ताणें फळ दिल्यारी दिलें नंतर तो कातन घाल. हाज्या पयले फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां न्ही धरणेक भार आनी शिताक तसल्यांनी आसून काय फायदो धरणीक फायदो ना दुसऱ्यांक फायदो ना म्हण हांगा पळया ह्या वापारींत धनी आसा माली आसा आनी रूख आसा वय मू. धनी कोण सर पदवेदार देव बाप माली कोण जेजू क्रिस्त रूख कोण हांव आनी तूं. ह्या रुखा खातीर जेजू विनंती करते आसा बापा ह्या वर्सां फोळ ना एक वर्सा सोड प्लीज येवच्या वर्सा तो फोळ खंडीत दिता. आतां ताका मरण दिनाका ताका राख ताका सांबाळ तो जिणी बदलिता वर एक बापा राख म्हणटा पळया ताजी ही विनवणी जावन आसा कोणाय की नाश करूंक ताका खुशी ना कशें ना कशें कशें ना कशें तो बाचाव करूंक तुका आनी म्हाका पळयता मोगाळ भाव भयणानो. जी देवाची वाटच बाचावेची जावन आसा कशें ना कशें त्या भावाक त्या भयणीक ह्या भुरग्यांक हांवें कितें गरजे जेजूची खुशी सांगला न्ही गी म्हज्या हातांत दिल्ल्या एकल्याकच हांवें नाश करूंक नजो या जावं नजो म्हणजे ताजी खुशी ताज्या बापाची तिच्चो खुशी कोणेंच नाश जावं नजो. आनी पळया आतां तो कितें करता टायम मागता बापा लागीं वय मू इल्लो वेळ सोड एंड्रूक इल्लो वेळ सोड ह्या भुरग्यांक कित्याक टायम मागता आमी देवाक वळखून त्या पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरचे बसत घालत घरांक बरयलें पत्र अवस्वर 5:22 वळ हें येता पर्यंत जेजू आमचे खातीर विनंती करनासा. ही फळां आमचे तें दिसता पर्यंत जेजू बापा लागीं विनंती करता सोम्या तांकां सोड तांकां काकूळट दाखय म्हणून वास. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेंपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन असल्या संगतींक नियमशास्त्र लागू जायना. आतां तुमी जाणात ही पृथ्वी देवान रचला मनशाक रचला आनी जाय जाल्यार सगळें दिलां गे दिवना आमी कांय करूंक आसा गे सगळें दिलां दिवन तुका आनी म्हाका कित्याक सोडलां देवाच्या ह्या फळांनी गुणांनी तुवें कितें जायचें भराजी म्हणचे खातीर मोगान संतोषान समाधानान सोंसणीकायेन बरोवशान विश्वासीपणान स्वदा मनान देवाक मानवचे मेचवच्या गुणांनी आमी जिवच्या खातीर आमकां सोडलां. ते दळ पर्यंत जेजू कितें करता बापा लागीं विनंती करते आसा सोम्या ताका इल्लें सोड बापा ताजी काकूळट करता कायलें बदलूंक सोड म्हणून. आतां पवित्र आत्मो आसा वय मू पवित्र आत्मा आमच्या विशयान खंत करता गी आमचे विशयान चिंता गी आलोचना आसा गी काय म्हणी आमी पळोवया. रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 8 वळ 20 आनी 7 आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 8 26-27 वाच. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा. आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आधार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोंच आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आनी आमच्या अंतस्करणाचे गुट जाणा आसा तो देव आत्म्याची कुशी कितें म्हूण जाणा. कित्याक आत्मो देवाचे कुशीक सरी जावन देवाच्या काशा लोकां खातीर देवा लागीं विनंती करता. पवित्र आत्मो देवाच्या कुशेक सरी जावन देवाच्या भुरग्यां खातीर कितें करनासा हर एका घडी विनंती करनासा देवाच्या भुरग्यां खातीर तुज्या आनी म्हजे खातीर. पळया जेजूय विनंती करनासा पवित्र आत्म्याक कितें करनासा विनंती करनासा मागोन आसा. पवित्र आत्म्याक की आमची खंत आसा हुस्को आसा आलोचना आसात गिनांत आसा. पळया वो मागण्याचो स्पिरीट सगळ्यांक मेळटा गी ना. आतां तुमी जाणात पोरच्या दिसा गेल्या हप्त्यांत तांकां 3 दीस रेतीर आसले वय मू ब्रेस्तार शुक्रार शनवार. ब्रेस्तारा 200 लोक आयलो या शुक्रारा 300 आयलो शनवारा 350 लोक आयलो. वो पुरा लोक विनवणेंत आसा गी कित्याक ना विनवणेंत एक 60-70 जाणां आतां 4 दिसांनी येतात वय मू. वो सगळो लोक विनवणेंत ना कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यांकी अनेकल्याच्या जिवाची अनेकल्याच्या आत्म्याची खंत आसा ना मोगाळ भावा भयणानो. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां थोडी भाव भयणी विनवणेक आयल्यार ती तांच्या खातीर मात्र येतात तांच्या स्वार्था खातीर मात्र तांच्या खातीर मात्र तांणी मागणें करचें. पूण थोड्यांकी मात्र हेरांच्या जिवाची हेरांच्या आत्म्यांची कितें आसा हुस्को आसा तांणी नाश जावं नजो म्हणून तांकां खंत आसा. जेजू त्या वर्गांतलो पवित्र आत्मो त्या वर्गांतलो आमी नाश जावं नजो. कशें म्हणे देवाची खुशी तुका आनी म्हाका कितें जायचें कळीत जायचें म्हणजे पवित्र आत्म्याची आशा पवित्र आत्म्याची खुशी. आतां देवदूत आसात वय मू देवदूतांक काय म्हणे आमच्या विशयान हुस्को आसा गी खंत आसा गी आलोचना आसा गी आमी पळोवचें जाल्यार मातेवाचो वांजेल अवस्वर 18 10 वळ वास. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 वास.
पळया या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपरवा करी नाकात कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पळयतात. ल्हानापैकी एकल्याची कितें करूंक नजो बेपरवा करूंक जायत्या पडी तुमी वस्ते रेतेन आयकला वय कोणाय की अरे पेद्दा अरे पिशा तूं कांय उपकाराक पडनासलो म्हणून आमी सांगूंक ना. जायत्या पडी तुमी आयकला देवान हर एक वस्तू हर एक जिवी ताज्या योजना पसत न्ही गे हर एक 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 योजना आसा त्या खातीर आसला. देखून आमी कोणाय की तशें सांगूंक सांगल्यार पळया कोणाय की तूं हल्क करताय नीच करताय सकला घालताय तर देवदूत खळनासतना कोणाचे मुस्कार पळोवन आसात काय परत वाच ती ओळ देवदूत कोणाचे मुस्कार पळोवन आसात 10 वाच परत्यान. सर्गीन ताचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ कळनासतना पळयतात. हाचो अर्थ कितें तुमी जाणात आतां एक धनी आसा ऑफिसांत आनी एक ऑफिस बाय आसा वय मू ह्या ऑफिस बायचे दोळे कोणाचेर आसतात धनयाचेर. च्या करून हाडूंक सांगता गी कॉपी करून हाडूंक सांगता गी फायल हाडूंक सांगता गी पेन्न दिवंक सांगता गी म्हणून वय मू त्याच प्रमाणे हे देवदूत खळनासतना बापाक पळयतात. कित्याक म्हळ्यार बापान ऑर्डर दिलें गी ताजो वचून सत्यानास्ते करूंक. कोणी पातकांत घालता वायट करता देवाच्या भुरग्याक अन्याय करतना हे देवदूत बापाक पळोवनच आसता कित्याक बापान ऑर्डर दिवची वच आनी ताजो कितें कर नाश कर वच ताका शिक्षा दी वच ताका ताज्या करण्याचे फळ दी हें सांगता पर्यंत ते राखूनच आसतात पूण सांगता पर्यंत येवंक ताका अधिकार ना. देखून ते पळयते आसतात. बापाचे मुस्कार पळोवन आसता तेणें हुकूम दिली तोडो ते देवले सकला. मागीर केदाळा एक्सिडेंट जाता केदाळा हात मोडता पांय मोडता पेंकाट मोडता आमकां खबर ना खबर आसा ना. देखून मोगाळ बाबडीनो देवदूताक आमची खंत आमचो हुस्को आमचे विशयांत आलोचना तांची आसा की ना. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही राखण बडव्या मोज्या सर्गा वयल्या आंज्या देवान म्हाका अधीन दिला तुज्या कितली जतन तुका सांबाळ वरच्या म्हाका शेकी पावच्या दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान पळया बरें केल्ल्याक वायटा विघ्नांतल्या राखोवंक आनी कोण अन्याय करता पळया ते देवाक पळयते आसात केदाळात वो आमकां ऑर्डर दिता आनी ताका शिक्षेचें फरमाण दिवचें गी म्हणून दोनीय कुशीन ते आमची खंत करतात तांकां आलोचना आसा. आतां ह्या प्रत्येर आमी आसा वय मू ह्या प्रत्येक काय म्हणे आमचे विशयांत खंत आसा गी प्रत्येक काय म्हणे आलोचना आसा गी प्रत्येक काय म्हणे आमचो हुस्को आसा गी आमी पळोवया. रोमांकारांक बरयलें पत्र बसवर 8:19 ओळ आमी आयकोवया. रोमन चॅप्टर 8:19 कितें म्हणटा आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. देवाची हर एक रचना मात न्हय ह्या प्रत्येक वर एक आमच्या विशयान खंत आसा काय आलोचना आसा काय हुस्को आसा काय. कित्याक म्हळ्यार पळया ह्या प्रत्येर कितें आसा कश्ट पिडा आनी दूख मरण आसा वय मू पृथ्वी कितें आशेता जाणान गी देवा लागीं ह्या देवा तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक बेगीन धाड आनी ह्या भुरग्यांक व्हरून कितें कर तुज्या महिमेंत भागीदार कर. तुजी भुरगीं ह्या पृथ्वीर कितें करन आसात कश्टोन आसात दुखांत आसात खंतीत आसात मरण पावोन आसात म्हणटा पृथ्वीकी आमची खंत आसा. कसली खंत आमी हांगा परमनंट जिये म्हण पृथ्वी सांगना आमी बेगीनच्या बेगीन कितें जायचें वचून देवाच्या महिमेंत भागीदार जायचे म्हणून पृथ्वी आशेता आनी आमची आशा कितें हांगाच रावची. तो जागो घेवया वो जागो घेवया आनी काय म्हणी करया म्हण आमची आशा पूण पृथ्वी तें सांगना बेगीनच्या बेगीन हांगाच्यान वच आनी त्या महिमेंत भागीदार जा कित्याक हांगा कश्ट आसा पिडा आसा दूख आसा मरण आसा म्हणटा पृथ्वी. ती काय आशा आसा ती काय खंत आसा ती काय हुस्को आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया ही सुवार्ता आमकां देवाच्या भुरग्यांक मात्र न्हय रचनेक आनी प्रत्येकी ती प्रगट जाता की जायना. ही सुवार्ता खाली देवाच्या भुरग्यांक मात न्हय देवाच्या हर एक रचनेक प्रगट जाता प्रत्येकी प्रगट जाता आकाशाकी भुमीकी नेकेतनाकी चंद्राकी ती प्रगट जाता. कित्याक प्रगट जाता जेजून सांगलें मातेवाचो वांजेला वस्वर 10 वळ 14 आनी 15 आयकोवया. जेजू म्हणटा कित्याक प्रगट जाता गी म्हणून. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 14 आनी 15 वास. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ पापून भायर सला. सतस हांव तुमकां सांगता सट्टेच्या दिसा
सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळत ती काकुळट त्या शाराच्या लोकांक मेळची ना. पळया कोणी देवाचे उतर ऐकून ती सत मानिना पाळिना या त्या देवाच्या सेवकांचो बरो संदेश हाडलेल्यांचो स्वीकार करिना जाल्यार धूळ कितें कर वसा म्हणला कित्याक ती धूळ एक दीस कितें दितेली साक्ष दितेली. ताच्या पांयांक आयिल्ले ताच्या पांयांक पडले ताणें सत्राय दिल्ली ताणें देवाचें योजन तुजे विशयान कळीत केल्लें म्हण ती धूळ कितें दितेली साक्ष दितेली. सोदोम आनी गोमोराक म्हणी इल्ली काकुळट कित्याक सोदोम आनी गोमोराच्या वेळार तांकां धर्मशास्त्र दिल्लें गी नियम दिल्लें गी देवाचो पूत आयिल्लो गी जेजून 12 जाणांक आनी 70 जाणांक 72 जाणांक सुवार्ता घेवन धाडिल्लें गी ना देखून तांकां इल्ली काकुळट मेळोंक पुरो पूण आमकां हें सगळें दिलां देवान मोगाळ भाव भयणांनो. देवाचो पूत आयलो जेजू क्रिस्त आयलो 12 जाणांक धाडलें 72 जाणांक धाडलें. आतां संवसारांत लेख आनी मेजूंक साध्य नातल्या ताच्या सेवकांक धाडलां की धाडूं ना. तुवें आनी हांवें कांय निभा दिवंक जायना. देवान सगळो सर्ग आनी धांपून आसलें सगळें तुका आनी म्हाका उकळापें केलां उक्तें केलां. ताच्या उपरांत तुमी फाटीं येनात जिणी बदलिना जाल्यार त्या दीस ती धूळ ही पृथ्वीवर एक तुमकां साक्ष दितली म्हणटा. ह्या भावान ह्या जाग्यार बसून कितें केलां आळे ह्या भाव आसा ह्या खादेलार ह्या जाग्यार बसून आयकलां म्हूण कोण सांगतली पृथ्वी सांगतली. हाज्या पयलें बाबा विक्रमान एका शिकवण्यान सांगलां आमी आतां मायका मेळून गटगट उलोवन वयता वय मू ह्या मायका एक दीस साक्ष दितलो खंय कोण उलयला म्हणून एंड्रू उलोवन गेला ह्या वण्टींनी आयकलां की आयकोना मायकाय साक्ष दितलो वण्टी साक्ष दितले. जेजून सांगोना की तुमी वगैरे रे फातर लेगून कित्याक बोब मारतले ते साक्ष दितले ह्या हॉला भितर तो भाव आयिल्लो ही भयण आयिल्ली तिका सत्राय दिल्ली ताका देवाचें येवजन कळीत केल्लें म्हणून साक्ष दितली. देखून आमी चुकोवन घेवंक गुंपल्ली गोविंदा करूंक भायर आसल्यांक सोडा भितर आयिल्ल्यांक आमकां देवान अवकाश दिला. सगळें योजन ताणें कळीत केलां. बाच्या बेच्या हर एक वाटो ताणें तुका आनी म्हाका उक्ते केल्यात. ह्या द्वितीयनम अवस्वर 30:19 वळवास थंयसरी परनासल्ल्यान तें उतर सांगलां आकाश आनी पृथ्वी साक्ष दितली म्हण आमचे विरोध. डेट्रोनॉमी 30:19 वास. आकाशाक आनी पृथ्वीक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता. जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत वेंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत येतल्यात. देव पळय जिवीती दवरला आशिर्वादी दवरला. देव खुद्द सांगते आसा जिवीत आतां जिवीत म्हळ्यार कोणाक विंचून काडीची आमी जेजूक विंचून काडीची. पळया देव खुद्द सांगता जिवीत दवरला आनी जिवीत कितें कर तूं मरण विंचून काड म्हण सांगता की ना देव खुद्द सांगता विंचून काड तुका दिलां तुज्या मुखार दवरलां उक्तें केलां. आतां बापाक आमची खंत पुताक आमची खंत पवित्र आत्म्याक आमची खंत देवदूतांक कोणाची खंत आमची खंत आमचो हुस्को आमचें आलोचन. आतां आनी एकलो आसा कोण आसा ताजी बरी वळख आहा तुमकां. देंवचाराक कोणाची खंत देंवचाराक काय आमची खंत म्हणी आसा गी देंवचाराक काय आमचो हुस्को आसा गी देंवचार काय आमच्या भशेन आलोचना घालता गी ना न्हय घालता घालता. हे मुख्य आमी आयकचें देंवचाराक काय आमच्या भशेन खंत आसा गी हुस्को आसा गी तो काय आलोचना घालता गी आमी पळोवया. पेद्रूचें पयलें 15:8 वळ पळया ताका कोणाची खंत पळया. जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देंवचार गोरोस घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. तुमचो फ्रेंड देंवचार तुमचो इश्ट देंवचार ताकाय कोणाची खंत ताकाय आमची खंत ताकाय आमचो हुस्को आसा ताकाय आमच्या विशयान आलोचना आसात. कशें ह्या भुरग्याक देवाच्या वाट्यांतल्यान भायर हाडचें कशें भावार्थांतल्यान भायर हाडचें कशें ताका पातकांत घालचें कशें ताका देवान ताजो क्रोध वच्च्या बरी करचें ही खंत कोणाक आसा देंवचाराक ही खंत आसा तुजी आनी म्हजी. ओ भाव क्लेट आसलो आमच्या बुधवारा विनवणेच्या मागण्यांत त्या भावान मागणें करतना सांगलें जेजू देव म्हळ्यार आत्मो आत्मो केदाल्यार न्हिदे ना जेमे ना तो आमकां राखता म्हणून ताणें मागीर मागणें केलें हांव जाणा सोम्या सैतानी एक आत्मो तोय न्हिदाना तोय जेमेना तोय म्हज्या पाठीक लागला केदाळा म्हाका नाश करचें गे म्हणून वय गी न्हय सत वय गी न्हय. जागी जाया जागृत रावा म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणी हांगा आमकां फादर जेरीन उतार दिवन दिवन ह्या देवाच्या वाटेर दवरलां की दवरना ही वाट सोडी नाकात. ही सताची वाट तुमकां दाखयला ही वाट सोडी नाकात. ही भावार्थाची वाट तुमकां दाखयला ही वाट सोडी नाकात न्हिदा नाकात म्हणटा देवाचे उतार. न्हिदल्यार तो कितें करतलो कितें करतलो तुमकां आतां चिंता सुमार सकाळीं दनपारां कांय जेवना
राती एक जेवण मेळ्ळें बरी भूक लागला पोटाक बरी भूक लागतना आमी आमसोरान जेवतना सारकें चाबन जेवता हांगी अशें कुठले कुठले गिळूंकूच प्रयत्न करता वय मू भूक लागल्या कुठले कुठले गिळूंकूच प्रयत्न करता वय मू तशेंच ताकाय भूक लागला ताका कसली भूक म्हळ्यार ताजो वेळ कितें जाला मोठो उडोवन देखून जाता तितल्या बेगीन कितें करीजे गेळीजे तुवें मेळाजी आनी ताणें तुका कळ्ळें वय खंय पळय हां देखून जागीन जाया जागृत रावा त्या सताच्या वाटेंत जावन देवाच्या वाटेंत जावन ह्या भावार्थाच्या वाटेंत जावन केदाळारी पयस सरा नाकात म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो ताकाय बूक आसा ताकाय खंत आसा ताकाय हुस्को आसा ताजी आलोचना आसा आमच्या विशयांत उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 पयली वळवाच रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 1 देवाचे तर म्हणटा न्ही कोणे देवाची वाट सोडला सांडला ती मेल्यांत म्हणटा देवा मुखार ती मोरनासात म्हणटा 7 दिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक 7 दीस म्हणच्या पवित्र सभेक देव म्हणटा हां अशें बरय देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा तुजी साल हांव जाणा तूं नांवा परतो जिवो आसाय पूण निजायकी तूं मेलाय नांवा पुरतो म्हणल्यार कोणें देवाची वाट सांडला पळया सताच्या वाटेंतल्यान पयस गेला पळया बावार्थ होगडयला पळया तो कुडींत जीव आसूंक पुरो पूण देवाच्या संबंधान तो कितें जाला तो निजायकी मेला म्हणटा असलो जायतो लोक आसा मोगाळ बाबा कुडीन जीव आसा खावंक आसा जेवंक आसा बिजनेस आसा काम आसा कारां आसा गाडयो आसा बंगले आसा जागो आसा पूर आसा पूण देवाच्या दृश्टीन देवान पळयतना तो कितें जाला कांयच बरें पडना कांयच सत ना कांयच भावार्थ ना धर्मगी रिती रिवाजी मनशांनी केल्ले कायदेगी ताज्या बियांगी तो पाळण देवान पळयतना कांयच ताजें थंय ना म्हणटा देखून हें काम कोणाचें हें ताजें काम देखून देवाचें तर म्हणटा जागीं जाया जागृत रावा दुस्मनाक इडें दिनाकात म्हणटा कांयच इडें दिनाकात तोय राखोन आसा ताजें काम तोय करूंक पळोवनूच आसा आतां ह्या संवसारांत नितीवंत मनीस आसात वय मू नितीन जियेल्ले मनीस मरण पावला त्या नितीवंत मनीस आसात ह्या नितीवंत मनशांक आमची खंत आसा गी आमचो हुस्को आसा गी ती काय म्हणे आमच्या विशयांत आलोचना घालता गी आमी पळोवया नितीवंत मनशां विशयांत लुका सवांजेला वस्वर 12:16 मुखार 19 पर्यंत वाच लूक चॅप्टर 12 वर्स 16 वाच एक ग्रेस्त मनशा विशयांत तेंची वापार म्हणटा उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली एक ग्रेस्त मनशाची बंयत एक पोटी उदंड पीक जालें तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो हांव कितें करूं म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना शेकी तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोंड घालता आनी वडकन बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता उपरांत हांव म्हाका चडशें म्हणटा अदृश्टवंत मनशा 6 वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायते तुका आसा सवकासाय घे का पिये आनी गम्मत मार पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा आतां ह्या विशयांत आमकां फादर जेरीन पयलें नियाळ दिला असो कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त काय या जागे या भांगार शिंगार हें पुरो आमकां आमच्या अधिकारा खाला आसा वय मू पूण आमचो जीव आमच्या अधिकारा खाला आसा गी ना वय मू तो दिल्लो केदाळारी घेवंक शकता हांगा वो ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा पीक वाडला वय ताच्या प्रतिफळाचो फळ ताका मेळ्ळा पीक वाडला ग्रेस्त काय वाडला वय पूण कितें म्हणटा खा पिये आनी गम्मत मार म्हणल्यार ताच्या विशयांतच चिंता ताका देवा विशयांत पेला विशयांत काय म्हणे आसा गी देवान दिलो उपदेश तुजो करताय तसो तुज्या पेलाचो मोकर काय म्हणे आसा गी हांगा दिसून येता गी ना पळया ह्या पृथ्वीर आसतना आमी आमचे खातीरच प्लॅन करता देवा खातीर आनी हेरां खातीर प्लॅन करिना जाल्यार एक मनशाचो जमो आसा खंय ताका पृथ्वी वयलें काड ताजो जीव काड म्हण देवा लागीं परतता खंय तो जमो कोण म्हण आमी पळोवया उगडापणाचो बूक अवस्वर 6:9-11 पृथ्वीर तूं तुजेंच प्लॅन घालताय तुका देवाचो मोगिना पेलाचो मोगिना खाली तूं तुजें कुटाम बांदून ह्या पृथ्वीर प्लॅन घालतना तुज्या जिवा फाटल्यान एक जमो पडटा तो जमो कोण गी पळया ताजो जीव काड ताका मारन तूं पृथ्वी वयलें काड म्हण ते परतात खंय देवा लागीं उगडापणाचो बूक अवस्वर 6:9-11 वाच शेळयेन 5वी मोर फोडलेल्या वेळार देवाचो संदेश परगटचे खातीर आनी ताच्या सताक विश्वासी रावुल्ले खातीर जिवेशी मारलेल्यांचे आत्मे वेदी पोंदा हांवें देखले ओटल्या तळ्यान ते अशें म्हणटाले पवित्र आनी सत्यवंत सर्वेस्परा संवसारांतल्या मनशाची झडती करूंक आनी आमच्या रक्ताचे फारीक फोंड घेवंक आनी कितलो काळ गळाई करताय
तांकां हर एकल्याक एक एक दोवो दोगलो दिल्लो आनी थोडो काळ म्हणजे तांच्या 6 सेवकांक आनी भावांक तांचे बरीच जिवेशी मारता पर्यंत तांणी सोंसणीकाय सांबाळली जाय म्हूण सांगलें. पळया एक कोण नितीवंत आत्मे क्रिस्ताक साक्ष दिवन क्रिस्ता खातीर मरण पावले मारतेर मेल्ले म्हणटा पळय आमी ताज्याक ताका विश्वास रावले एकल्याक मात्र विश्वास रावले साक्ष रावले पयल्या शतमानांतले. आतां तुमी पळया आतांय देवाचें उतर आयकून रितीन भाव भयणी साक्ष दितात की दिनात कोणाचो म्हणे जीव काडटात की आतां साक्ष दिल्यार आतांच्यो साक्ष्यो कसल्यो. म्हजी पेंगटाची दूख बरी जाली म्हाका भुरग्याचें देणें मेळ्ळें म्हजें लोन फारीक जालें म्हज्या भावाक विजा मेळ्ळी म्हज्या भुरग्याक एग्जामांत बरे मार्क मेळ्ळे असो जाल्यार साक्ष दितना कोणी आमचो जीव काडटात की कोणी आमचे जीव काडिनात. पयल्या काळार पयल्या शतमानांत क्रिस्ताक वळखून भावार्थ्यांनी जेजू एकलोच देव ताजे शिवाय कोणूच दुसरो देव ना तोच खरो देव म्हूण साक्ष दिल्ल्या खातीर तांचे जीव काडले मोगाळ भाव भयणीनो. आतां साक्ष दिल्ल्यांचे कोणाचे जीव काडटात की ना तुज्या पेंगटाची दूख बरी जाली म्हळ्यार कोणीय तुजें जीव काडिनात. मरयेचें आराधन करी नाकात संता भक्तांचें आराधन करी नाकात ह्या धर्मांचे गुलाम जाय नाकात म्हणून तुमी क्रिस्ताक एकल्याक साक्ष दिया तुमच्या जिवा फाटल्यान कितले पडटात पळया. पडटात की पडनात. मरयेचें आराधन करी नाकात संता भक्ताचें आराधन करी नाकात देवदूताचें आराधन करी नाकात म्हणून तुमी सांगा तुमच्या जिवा फाटल्यान कितले पडटात पळया. हें लोकांक मानवाना जावंक पुरे देवाक मानवता की मानवाना देवाक मात्र हें मानवता. ऐका जुवांचो वांजेल वसवर 1 वळ 3 आनी 4 वाच त्या दळा तुमकां आमकां समजाता हें देवाक मानवता. खऱ्या देवाक एकल्याचें मात्र आराधन कर म्हणटना मनशांक दुखोवंक पुरो सोरेस्पराक हें दुखाना. ऐका 3 आनी 4 वाच जॉन चॅप्टर 1 3 आनी 4 वाच. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो चित दिवन ऐका सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. ताचे म्हळ्यार कोणा विणे ते जेजू विणे आयलेली ना रसल्ली ना. रसल्ले हर एक वस्तून रसल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. आता तुम्ही म्हाका सांगा देवदूतांनी जीव कोणा तावन जोडलो अंकवार मरयेन जीव कोणा तावन जोडलो सांता भक्तांनी जीव कोणा तावन जोडलो. हर एक जीव ताचे मुखांतर आयला म्हणटाना मोगाळ भाव भयणीनो कोणाचें आराधन जायचे ताचे एकल्याचें आराधन जायचे. ताजे तावन सगळ्यांक जीव येयला अब्राहम इजाक जाकोब कितले भावार्थी राय न्याय करता प्रवादी येवन गेले. आतां मोगाळ भाव भयणीनो सांत भक्त या अंकवार मोरी या प्रवादी इल्ले सकयले अंतर आसा. देवदूत वय मो एका घडयेन सगळो संसार नाश करची पदवी तांकां देव दिता. असो जाल्यार देवदूतांक जीव दिल्लो कोण म्हजो आनी तुजो स्वामी जेजू क्रिस्त. कोणाचें आराधन जायची जीव गेल्यार होडना ताका साक्ष जावन उबे रावा. म्हजो जीव गेल्यार हांव ताका साक्ष जावन उबे रावता. म्हाका जीव दिला ताणें. पाद्र्या बांदे खंतारी बरयलां मोग म्हजो केलाय जीव म्हाका दिलाय तुजो म्हाका केलाय. कोणे जीव दिला पळया तो मात्र सोमी जाता. कोणे जीव घेतला तो या ती सोमी जायना. जीव घेतली कारणाय सोमी जायनात जीव दिल्लो मात्र सोमी जाता. असली शिकवण असलें सत तूं परगट करतना लोक तुजो जीव काडूंक येतलो कित्याक तूं खऱ्या देवाक एकल्याक साक्ष जावन आसाय. असली साक्ष त्या काळाच्या लोकांक क्रिस्ताक दिली तो एकलोच देव म्हणून तांचे जीव काडले. आतां पेंगटां दूख बरी जाली भुरग्यांचें देणें मेळ्ळें लोन फारीक जाली विजा मेळ्ळी म्हणटना कोणी जीव काडिना कित्याक तुमी सैतानाच्या हातांतूच आसात ऑलरेडी. तो कितें दिता तेंचो तुमी घेवन आसात. जिवीत आमकां नाका कोणाकच ताज्या मुखार स्थान मान ना. म्हाका जीव कोणें दिला ताणें दिला ताका मात्र म्हजी महिमा. कोणेच म्हाका जीव दिवना. ह्या वेळार म्हजो स्वास ताणें सांबाळून दवरला देखून हांव उलयतें आसा. म्हजो आत्मा ताजे ते संतोश भक्ता देखून हांव ताका महिमा दिता. देखून नित्यवंत मनीस ते नित्यवंत मनशांक आमचें कितें आसा खंत आसा हुस्को आसा आलोचन आसा. आमी प्रत्यवे खातीर न्हय सोम्या खातीर जियेचें म्हणून आमी खाली आमचेंच प्लॅन घाल जिवचें न्हय देवाचें प्लॅन जायचें म्हण ते नित्यवंत मनीस आमकां राखून आसात. आनी तूं तुजेंच प्लॅन घालतना ते कितें करता देवा ताका काड ताजो जीव काड आनी हाड म्हणटात वयर. ताजो जीव काड म्हणटात ते परततात देवा लागीं. आतां थोडे कोणांत आसात वय मू आसात की नात. कोणांत आसल्यांक कोणाची खंत आसा गी पळया. कोणांत आसल्यांक म्हणजे आमचो हुस्को आसा गी खंत आसा गी या आमचे भशेन कांय आलोचना आसात गी आमी चिंतया.
आम्ही ऐकूया लुकास वांजेलावस्वर 16:25 तावन ऐका. लूक चॅप्टर 16:25 ऑनवर्ड्स वाचून वच. पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो, पुता तुजे जिणयेन तुवें कितलें सूख भोगल्लें तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळिल्लें असो उगडास कर. पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय. ह्या शिवाय आमच्या आनी तुमचे मदें व्हड एक कंदक आसा. त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीन वचोंक कोण सोदतीच जाल्यार ताच्यान वचोंक जायना. आनी तशेंच तुमचे कुशी तावन आमचे कुशीक कोणाचे उत्तर येवंक जायना. तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो, तर बापा लाजराक म्हज्या बापायच्या घरापणी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता. म्हाका 5 जाण भाव आसात. तांणी हे वळवळ्याचे सुवातेर येनाशें तो तांकां सत्राय दिवं. एम कोणात असल्यां कोणाचो हुस्को? हांगा आसल्यांचो हुस्को. हांगा आसल्यांची खंत. हांगा आसल्या खातीर ते आलोचन करत्याचा सोम्या तांणी ह्या जाग्यार येवचें. पळया, एम कोणात असल्यांक वरेक आमची खंत आसा, हुस्को आसा, आलोचन आसा. तांणी ह्या जाग्यार येवचें नाका. थंय अब्राम सारकें ताका सांगता, तूं तुज्या कुशेन जियेलाय देखून आज एम कोणात आसाय. तुवें देवाची खुशी केल्ली जाल्यार त्या लाजार वटो तूं आसता आसले म्हणून. कित्याक तुवें गम्मतां मजा खुशाल्यो ही तुजी खुशी. अब्राम सारकें सांगता, तुजी खुशी कर तूं जियेलाय देखून आज तूं एम कोणात आसाय. लाजारान ताजी खुशी करूं ना. तो देवाची खुशी केली देखून तो खंय आसा. देखून आतां एम कोणांत रावनी परतता. पूण तुमकां एम कोणाक वेच्या पयलीं अवकाश दिला की दिवना? हांव वेच्या पयलींच आमकां अवकाश दिला. ती चुकोवंक, तो नास चुकोवंक, तो भिरांकड उजो चुकोवंक. आमी हें आयकून उतार आयकून आमी चुकयना जाल्यार दुसरो अवकाश आमकां ना म्हणटा. हेब्रांक बरयल्लें पत्र वस्वर 10:20 वाच. हिब्रूज चॅप्टर 10:26. दुसरें सेकंड चान्सच ना म्हणटा तुका आनी म्हाका. ऐका, सताचो उजवाड आमकां मेळ्ळ्या उपरांत एक पटी तुका देवाची वळख दिला, खऱ्या देवाची वळख दिला, कितें म्हूण बरें वायट कळीत केलां हें मेळ्ळ्या उपरांत आमी जाय जाय म्हूण पातक करीत वचूं जाल्यार आनी की जाय म्हणून त्या देवाक तूं पयस करताय जाल्यार पातकां खातीर भेटोवंक आनी एक बलिदान आमकां ना. आनी एक बलिदान जेजू परत्यान बलिदान भेटोवंक येता की तो एक पावटी तुज्या आनी म्हज्या पातकाचें बलिदान भेटोवन गेला की वचोना. दुसऱ्या पावटी ताणें येवचें बलिदान भेटोवंक न्हय, कोण ताका विश्वासी रावल्यान तांकां आपोवन व्हरूंक तो येता. वय मो देखून दुसरें बलिदान ना. तर कितें आसा राखून मुखार सांगता. एक बदलाक कठीण झडतेची आनी देवा विरोध रावतेल्यांक ग्रास दितल्या उज्याची भिरांत मात्र ही आमकां जाय की. कित्याक थंय आसली कितें करतात, हांगा तेणी येवचें नाका. परत ते आसात देवा लागीं सोम्या कोणाक तरी धाड. आतां हांगा धाडलां की धाडूं ना. फादर जेरीक तांकां धाडलां, 4 भावांक धाडलां की धाडूं ना. कितल्या जाणांक धाडलां. कित्याक जाणान की तुमचें एम कोण चुकोवंक धाडलां. तो मारेकार उजो आत्म्या लासान अशें रावंक तुमकां तुमचे खातीर धाडलां मोगळ भाव भयणानो. कित्याक आमी स्विकार करिना उतार. बेश्टें धाडूं ना. आज हांव हांगा उबो आसा देवाचें योजन तुमी त्या उज्यांत वचोंक नजो तुमच्या खातीर म्हाका ताणें उबो केला. आज आमकां भावांक कित्याक उबो केला, कित्याक फादर जेरीक हांगा विंचून काडलां, कित्याक सुवार्ता. कोणाचोय नास देव अशें ना. लोक देवातान पयस सरता पूण देव तांकां आनीक लागीं हाडूंक प्रयत्न करनासा. दुसरें चान्स ना, सेकंड चान्स बिलकुल ना. आतां तुमी इतलें बरें आयकलें न्ही गी. बापाक आमची खंत, जेजूक आमची खंत, पवित्रात्म्याक आमची खंत, देवदूतांक आमची खंत, देवचाराकी आमची खंत, पृथ्वेकी आमची खंत, नित्यवंत मनशांकी आमची खंत, एम कोणात आसल्या की आमची खंत हुस्को. वय मग आतां आमी आयकुया मनशाक कोणाची खंत, मनशाक कोणाचो हुस्को, मनशाक कोणाची आलोचने आमी पळोवया. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 2:21 वळवाच. हेर सक्कडी फिलिपी चॅप्टर 2:21. हेर सक्कडी आपापले स्वंत बरेपण सोदतात, जेजू क्रिस्ताचें बरें काम तांकां नाका. मनशाक कोणाची खंत, कोणा विशयांत आलोचन आसा की, कोणा विशयांत हुस्को आसा की आसा, पूण कोणा विशयांत न्ही. बिजनेस करतल्याची आशा कितें, बिजनेस बरें जावं दी, म्हाका फायदो जावं दी. एक या 2 भुरगीं आसल्याची आशा कितें, आनी एक भुरगें जावं जे म्हाका उतार बऱ्यार पाळटलें, म्हाका पळयतलें, सांबाळटलें. मनशाचें केन्नाय प्लॅन, ताजी आशा, ताजी खंत हेरा विशयांत ना मोगाळ बाबा भयणानो. आज तुका आनी म्हाका समजा जे त्या भावाक दुखलें, त्या भयणीक दुखलें, ह्या लोकांक दुखलें म्हणटा न्ही गी, तुज्या विशयान कोणी दुखतेली नात म्हणटा तांकां देवाचें उतर. तुज्या आत्म्याची खंत, तुज्या जिवाची खंत कोणाक ना म्हणटा, खंयच्या मनशाक ना म्हणटा. आसा तर सरस्परा देवाक सोम्याक मात्र आसा म्हणटा.
आज आम्ही पळयात तो भाव येना देखून हांव येना, ती भयण येना देखून हांव येना, तो भाव आयल्यार हांव येता, ती भयण आयल्यार हांव येता. आज तसो कितलो लोक सोम्यांतावन पयसरलो, ह्या सुवार्थेंतावन पयसरलो पळया. क्रिस्ताचें बरें मोन नाका, क्रिस्ताचें बरें खाम नाका, ही सुवार्ता प्रगट करची नाका. कोणें येजे आयकाजे भावार्थ जोडीजे जिवीत जोडीजे कोणाकच पडोवन वचना म्हणटा. खाली आपलो फायदो, आपलें काम, आपलें कुटुंब, आपलें बिजनस, आपल्या बायल्या भुरग्यांनी आपणें सदां कितें आसाजे सुरक्षीत आसाजे. बाकी पुरा जाणां इवन देव सराक वराक आमचे भशेन खंत आसा, कशें तांकां बऱ्या वाटेंतल्यान वायट वाटेक वडचें म्हण मनशाक तितलेंय ना, मनशा भशेन चिंतूंक येताना. तितलेंय ना मोगाळ भाव भयणान. पूण जेजून आमकां पयलींच सत्राय लागीं दिवना, ह्या विशयांत आमी चड खंत करची न्हय म्हणून. तेच्या फुडें तुमी आयकला वय मू माथेवाचो वांजेला वस्वर 6:25 वळ जेजून आमकां पयलेंच सत्राय दिला. खावचें, जेवचें, पिवचें ह्या विशयान चड हुस्को नाका म्हणला जेजून. ऐका देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें, जिवाक कितें खावचें जेवचें, आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें कितें न्हेसचें भांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. पळया देवाचें उतर सांगताना देव कसो सांगता पळया. खावच्या जेवच्या विशयान जावं दी, न्हेसना विशयांत जावं दी, सोबाया विशयान जावं दी, भांगार शिंगारा विशयान जावं दी, सगळें जायजें. पूण लेखावर तें हां पळया सगळें जायजें. नेसाण जायजे, खावंक जेवंक जायजे, या भांगार शिंगार जायजे, मनशाक सोबाय जायजी, सगळें जायजी. पूण हर एका कडेन बरयलां लेखावर तें कितें म्हळ्यार मिती मेरी आमकां आसूंक नजो म्हणटा. लेखाच्यात आमकां पुराणाक आसा गी ना. एक खावंक गे, एक जेवंक गे, न्हेसूंक गे, लेखाच्या देवान दिलां गे दिवना, सगळ्यांक दिलां. पूण चड आतां एक एक पळय कितें लेखावर तो हुस्को आनेकल्याक पळयतना येता. वळी तो पळय, ती पळय, तांचे बरी आमी जायचे म्हणटाना ही आशा आमच्या भितर वेताना आमकां लेखावर तो हुस्को हें नाका म्हणटा जेजू. आमी देवाची भुरगीं उत्तम होयगी न्ही. उडोली ब्रदरान सांगलें आमकां देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो आमकां रसला म्हणलें वय मू. आनी खाली खावंक जेवंक काम करूंक आमकां रसलेंगी. देवाचें काम जायजें, देवाचें योजन जायचें म्हणजे खातीर तुका आनी म्हाका ताणें हाडलां प्रत्येक मोगाळ भाव भयणानो. खाली संवसाराच्याच कामा खातीर न्हय. आनी अशें तुमकां लेखा वर्त हुस्को आसा जाल्यार देवाचेर विश्वास ना म्हणटा. तातूंत 31 आनी तान मुखार वास अशी खंत करची कोणें कोणाक ती खंत. देखून कितें खावचें, कितें खावचें आनी कितें पियोवचें, कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें, आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. तुमी खंत लेखा वर्ती करिनाकात. हें सगळें सोदचें, हें सगळें करचें अनभवार्थ्यांनी. अनभवार्थ्यांनी हिंदवांनी गी न्ही, भवार्थ नातलेल्यांनी, देवाचेर पातयणी नातलेल्यांनी. कोणाक देवाचेर विश्वास ना, तो म्हाका राखता पोसता सांबाळटा म्हण कळीत ना पळया, ताणी करचें म्हणटा. आमकां कळीत आसा गी ना. देवाचे उतर आयकून तो आमकां राखता पोसता सांबाळटा म्हणून. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. उपदेशकाचो बुक वस्वर 9 10 वळ आमी आयकुया. Ecclesiastes 6:9-10 तूं हाती घेताय ते हर एक काम, तूं हाती घेताय ते हर एक काम तुजे सगळे सक्तेन कर, तुज्या सगळ्या सक्तेन तें कर. कित्याक तूं वेतलोय त्या पाताळांत, तूं खंय वेताय त्या पाताळांत, जावं काम कामिना, जावं विचार विचारिना, जावं समजोणी, जावं जाणवाय आसची ना, थंय विजाय ना. थंय विजा दी म्हण कोणाकी मागोवंक कांय ना. तें कामच ना जाल्यार विजा कितें करूंक, पासपोर्ट कितें करूंक, तिकेट कितें करूंक. देखून हांगा कितें करताय पळय तें सगळें तुज्या सक्तेन कर म्हणटा. आतां हांगा कितें करताय म्हणटा आपल्या निमाणें हें संवसारीक जिणी काबार जातेर आमी देवाक कितें सांगूंक आसा. सोम्या हांवें फोटी मारूंक ना, म्हजें काम प्रामाणीकपणान केलां, सता नितीन काम केलां, बरें म्हजें कुटुंब हांवें पोसलां सांबाळ्ळां. इतलें तर तुवें सांगल्यार वोस एमकोंडाक म्हण देव खुद्द धाडटलो तुका एमकोंडाक. कित्याक खाली तुका तुजें काम करन कुटां पसूंक देवान धाडलेलें न्हय. ताजे योजनान भरती कर तुका आनी म्हाका ताणें धाडिल्लें. ते योजनान तूं कांय काम करिना जाल्यार निमाणें तुका तो सांगतलो वोस थंय तुजें काम आनी तुजें कुटाम घेवन म्हणून. कांय फायदो ना. सगळ्या सक्तेन मोगाळ भाव भयणीनो आमचेंय काम करूंक आसा, आमी सोम्यांचें कामय करूंक आसा, ताका विश्वासी रावोवंक आसा. कसं जाल्यार सोम्यांचें काम आमी आयकुया. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 1:3 वाच. एपेजियन चॅप्टर 1:3 आनी मुखार वाच. कशें जाल्यार काम दिलां पळय ताणें आमकां. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप,
क्रिस्त सोवे आमकां आसा ते एकवटान सर्गेची सर्वत्मिक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्या. आता क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां दवरला वय मू. आमी देवाच्या एकवटान आसतना पेल्याक अन्याय करूंक वायट करूंक अधर्मान जिवंक आसा गी ना. हें पयिल्लें तुका आनी म्हाका हें पयिल्लें मोतीक वचोंक आसा. क्रिस्ताच्या एकवटान आसतना कोणायक आमच्या वरवीं दुखोवंक नजो, कोणायक अन्याय जावं नजो, धर्म जावं नजो आनी मुखार वास थंय जावन ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक ह्या खातीर सगळ्या सक्तेन तुवें आनी वावर करूंक आसा. कितें जायचें आमी भाग्यवंत जायचे आनी कथावीण जायचे. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आमचो देव भाग्यवंत वयगी न्ही, देव कथावीण वयगी न्ही. ह्या संवसारान तसली जिणी जिवंक तुवें आनी प्रयत्न करीचे म्हणटा. ह्या खातीर आमी कशें वावरीचे, सगळ्या सक्तेन वावरीचे म्हणटा. ऐंबावीण आसा जी आनी कथावीण आसा जी. पळया हें सुवार्थ आयकून देवाचें उतर आयकून आमी मानून घेवन सत मानतना मात्र ह्या संवसारांत ऐंबावीन खतावीन आमी जिवंक शकता वय मू. आमचे रिती रिवाजी पाळणं, धर्म पाळणं, मनशांनी सांगले कायदे पाळणं आमी अशें जिवंक शकता गी. चिंतून पळया, जायना आमकां जिवंक. देवाचें उतर पाळणं आयकून जियेतना मात्र आमकां असले जिणी जिवंक जातली. देवा मुखार ऐंबना खतना पवित्र पर्जा जावन आमी आसतले. हांव देखून ह्या खातीर तुजी सगळी सकत लागे म्हणटा. सत नीत प्रामाणिकपण भावार्थ सांबाळच्या खातीर कितें करचें, सगळी सकत लाभय म्हणटा. आनी ह्या खातीर तुमकां आमकां सांगात दितलो लोक कोणी ना संवसारान मोगाळ भाव भयणो. खंय गेल्यार तुमी पळया इल्ले अन्याय न्ही गे, इल्ले इल्ले पटकीरपण आनी देखून ते कुरडे. कोण ते कुरडे. पूण कश्ट दूख विघ्न आनवारताना हे कोणी नात. देव मात्र आमचे सांगात आसा मोगाळ भाव भयणीनो. जुवांचो वांजेल अवस्वर 16 बोल 30 आनी 2 वाच. जेजू कितें म्हणटा पळय, सगळ्यांनी बरें करीत गेलो, पिडा गूण केली, देवसार धांवडयले, ताणें जायत्यांक जेवण खाण दिलें. तस जाल्यार सांगता कोणूच मनीस नातलो म्हणटा देवाचें उतर. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 32 वाच. फुडें येवंक आसच्या येदोळस आयिल्ल्या त्या काळा विशयान सांगता ऐका. तो येतच तुमी सोमेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोन वेतल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सोवे आसा देखून हांव एक सुरो न्हय. कोण म्हणजे सांगात आसा? लोक आसा गी, ताजे शीस आसात गी, कश्ट दूख विघ्न आनवार जाल्यार मनीस आसा गी? कांय ना. कोण आसा? बाप मात्र आसा. देखून आज तुवें आनी हांवें समजून घेवचें, सत हो संवसार म्हणटा पळय हो आमचो न्हय, ही आमची मनशां न्हय, वो वस्तू दिसता ती आमचे न्हय. बाप मात्र आमचे सांगत आसा म्हणटा. बाकी पुरा गरजे दाखीत मात्र मोगाळ भाव भयणान. तूं सतान देवाच्या पक्षान जियेतना देव मात्र तुजे विशयान चिंता, आलोचन करता, प्लॅन करता. तो तुका केन्नाय सोडना, केन्नाय तूं एक सुरो सोडिना म्हणटा मोगाळ भाव भयणान. मनशाचे बरवसो ना, धर्माचो मुखेलांचो कोणाचो बरवसो ना. हे केदाळा कितें करतात म्हण कोणाकी कळीत जायना, कितेंच कळीत जायना. कित्याक जेजू कितें जालां घडलां. जुवांचो वांजेल अवस्वर 19 वळ 14 तावन 16 वाच. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 14 तावन 16 वाच. पास्क परबेसो आदलो दीस तो वेळ 2 पारभर जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हळें पळया तुमचो राय. पूण तांणी मारली बोबाट, काड ताका, काड ताका, काड ताका, काड ताका, कुरसाय ताका, कुरसाय ताका. पिलातान तांकां म्हळें तुमच्या रायाक हांवें कुरसांवचो गी. तुमच्या रायाक हांवें कुरसांवचो गी. प्रधान याजकांनी जाप दिली चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. कोण म्हणटात? प्रधान याजकच म्हणटात. चक्रवर्तीच आमचो राय, ताजे शिवाय आमकां दुसरो राय ना म्हणटात. उडोली बाबांनी तो उल्लेख केलो न्ही गी. आमकां एक राय आसा म्हण सांगलां गी, सांगो ना. राय जाय गी नाका. पूण त्या काळाचे धर्माचे पुढारी म्हणटात कितें पळय, आमकां राय चक्रवर्तीच आमचो. आतां तेंचो जावन आसा गी ना. कितले दाखले, कितले व्हिडिओ तुमी पळयले की पळोवना. अन्य देवाच्या पांया तळा वचून ह्या अन्य देवाचें आराधन करन पळयते आसा आमी मोगाळ भाव भयण. त्या देवा लागीं वचून मुर्त्या लागीं मागून आमकां खावंक दी, आमकां जेवंक दी, आमकां वेळार पावस दी, आमकां राखून व्हर. देखून प्रधान याजकच म्हणटात. पळया वो लोक न्ही काड ताका, काड ताका, कुरसाय ताका, कुरसाय ताका म्हणटात वय मू. वच्चू लोक एक पटी हारी हारीनी ताच्या आंगार पडतलो गी पडोना. लोकांचे जमे ह्यो लोक येतलो गी येवना. पिडेंतले पिडा घेवन येतले, देवसार दोस्ताना येतले, कश्ट विघ्न वरां येताना येतले. पळया तांकां बरें केल्लें, जेजून तांकां बरें केल्लें, दिश्ट दिल्लें. हर एका रितीन देवाचें उदार सुवार्ता परगट करून देवाचें राज दिल्लेच लोक वय मू.
पळया कसो उपराटो रावलो पळया. देखून ह्या संवसारांत मनशांक पातयेवन जी येताना कोणी मनशां आमची न्हय म्हणटा देवाची समजजी. सगळ्या संवसाराक बरें करून गेल्या जेजू सांगताच कोणी नातली आनी मनशां कोण रावतीत मगळ भाव भयणानो. हांगा देवानच विंचून काडिल्ले ते याजाक वय मो लेवीची कोळी विंचून काडली कोणे त्याच जेजून विंचून काडिल्ले आमची सेवा करी जे आमकां परगट करी जे आमच्या सेवेंत रावा जे म्हणून लेवी कुळयेच्या याजाकांक विंचून काडिल्ले ते याजाकच ताका विश्वास रावले की तेच म्हणटात आमकां वो राय न्हय चक्रवर्ती मात्र आमचो राय म्हणटात. आतां हांवें सांगा ना ती आमी धर्मा लागीं अन्य धर्मा लागीं आमी पुरा कितें न्ही शांतीन जियेची आमी तांकां दुखोवंक नजो न्ही. आतां हें तशेंच न्ही. देखून मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत कोणायकी आमची खंत ना आमचे विशयी दुस्को ना आमचे विशयी आलोचना घालतले कोण ना. कोण आसा एकलो मात्र आसा ताका तुजे आनी म्हजे हुस्को आसा खंत आसा आलोचना घालता. देखून किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 9 8 आनी 9 कितें मनशांचेर विश्वास दवरनाकात म्हणटा आपल्या देवाचे तर मनशांचेर विश्वास दवरनाकात. 118 वर्स 8 आनी 9 गी मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास आनी फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें. काही म्हणे बायबल सांगता की मनशांचेर विश्वास दवरा म्हणून मनशांचेर पातयणी दवरा म्हणून सांगता की सगळ्या कडेन बायबल सांगना. एका जाग्यार अशें सांगलां मनशांचेर विश्वास दवरतलो शिराप पडलो जावं म्हणला. सांगलां की सांगो ना जेरेमिया प्रावदेवशी देवान सांगलां कोण मनशाचेर विश्वास दवरता तो शिराप पडलेलो जावं दे म्हणला. कित्याक जायते बडी तुमी आयकलां मनीस म्हळ्यार फकत ताण तण न्ही फूल या माती या कोलो न्ही या दुवरे परी ताच्या नाकाच्या फुड्यानी स्वास मात्र कांय ना ताका. तो स्वास घेतलो जाल्यार मनशाचें कांय चलना. देखून इजाया प्रावद्या मुखांतरीक जायते सांगलां सर्वेस्परा देवान मनशाक तूं कित्याक भियेताय मनशाच्या निंदेक तूं कित्याक घाबरताय. तो कितें जातलो किड्या बरी नाश जातलो म्हणटा धुळींत तो बसोन वयतलो म्हणटा किडो ताका ग्रास येतलो म्हणटा तूं कित्याक भियेताय गे म्हणटाय कोणाकी. जाय की आमचो देवाचेर विश्वास आसा जाल्यार आमी कोणाकी भिवची गरज कोणी तो अधिकारी पुढारी राय कोणी जावं दी. मनशाची गत कितें म्हण देवाची उतरच सांगता न्ही तणा बरी कितें जातलो किडे ताका ग्रास येतले म्हणटा तूं कित्याक ताका भियेताय म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजे सवे आसा म्हणटा की म्हणना. देव आमकां धैर्य दिता आदार दिता. ताच्या नाकाच्या फुड्यानी खाली स्वास मात्र आसा तो कितेंच करूंक शकना म्हणटा. पावलूय ताच्या पत्रांत बरयता न्ही की सर्वेस्परच म्हजो कुमोकदार मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. जर देव म्हज्या पक्षान आसा मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत कोणें कांयच करूंक जायना म्हणटा. खाली पोरना सालान मात न्ही 9 सालान मात हर एक देवाचे प्रवादी या सेवक ताका विश्वास रावले हेंच म्हणटात मनशांचेर विश्वास दवरनाकात पुढाऱ्यांचेर विश्वास दवरल्यार ते आमकां कितें करतले पटी मारूंक खुद्द सांगतले पटी मारा सत उलयनाकात. देखून मोगाळ भाव भयणीनो मनीस कोणी जेजू सांगता ताजे सांगत आसले 12 जाण रात आनी दीस ताजे सांगत आसले ताजे सांगता उरले की मार्काचो वांजेल अवस्वर 14:50 बोल ते 12 जाण वरेक ताजे सांगता उरोनात. जेजून कशें सांगलें पळय तुमी म्हजेर विश्वास खंतेल्यात आनी तो वेळ येताना तुमी धांवतेल्यात ते कशें धांवले पळया. इतल्यार शीस सक्कड ताका सांडून फोडले. शीस सक्कड ताका सांडून कोणाक सांडून जेजूक सांडून कित्याक तो आतां कुर्साचें मरण मरोंक वयता आसा आनी आज्या सांगा ताका शेमटी जावन गेल्यार आमकांय खंय एक कुरीस दिल्यार दिलो म्हणून आमकांय आनी पोंड खणल्यार खणलो देखून पयलें कितें जावया आमी पयलें सांगलां जेजून तुमचो भावार्थ कितलो तुमचो विश्वास कितले तुमचें धैर्य कितलें म्हणून जेजून ताका पयलेंच कळीत केल्लें आनी तेणें कशें कळीत केल्लें त्याच प्रमाणे जालें आनी घडलें कोणूच ताजें सांगतना. बापान सोडलें गी देवान सोडलें गी जुवांचो वांजेल अवस्वर 8:20 आनी 9 आयका बापान ताका सोडूंक ना बाप म्हजे सांगता आसलो म्हणटा. आयका म्हाका धाडलोलो म्हजे सांगता आसा म्हाका धाडलोलो म्हजे सांगता आसा म्हाका तो एकल्याकच सोडिना म्हाका तो एकल्याकच सोडिना कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करता. पळय न्ही गे आमी मनशांच्या बियान मनशांक इल्लेसो आदारा खातीर मनशांक मानवचें केल्यार मनीस केदोळ पर्यंत मोगळ भाव भयणीन सांगत दितलो
हांगा देव म्हणटा खंयच्याय मनशान म्हाका सांगात दिवना म्हणटा जेजू. कोणें सांगात दिलो? बाप म्हजे सांगात आसलो अखेर पर्यंत. ते कुर्साचे मरण मरच्या घडी पर्यंत आसा की ना बाप. सगळ्यांनी ताका सांडलें सोडलें पण बाप ताजे सांगात आसलो. बापान ताका केदींच सोडूंक ना. आमकां सोडता की ना. ताका आमचो हुस्को आसा खंत आसा. आमचे विशयी बरे बरे आलोचने देवाक आसात मोगाळ भाव भयणीनो. जायत्या पडी तुमी आयकलां न्ही की म्हज्या मनांत तुमचे खातीर कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. न्ही तुमच्या केस्तेप आसात बगार हिता पसत केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान बरलो फुडार तुमकां मेळचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. कोणें केलात? न्ही संवसाराच्या मनशांनी तुज्या आनी म्हज्या खातीर येवजण्यो घालूं ना प्लॅन घालूं ना. ताणें केलां सगळें तुजें आनी म्हजें बरेंपण मोगाळ भावा भयण्यांनो. ताणें येवजण घालां ताणें प्लॅन घालां. देखून ताजी सेवा करतना ताचो मोग करतना ते सगळ्या सक्तेन करा म्हणटा. आयकोव्या उपदेशकाचो बूक अवस्थावर 9 10वी वळ Ecclesiastes chapter 9 verse 10 वाच. तू हाती घेताय ते हर एक काम. तू हाती घेताय ते हर एक काम तुझे सगळे सक्तेन कर. तुझे सगळ्या सक्तेन कर. कित्याक तू वेतलोय त्या पाताळांत. कित्याक तू वेतलोय वो संसाराची जिणी काबार जावन वेतलोय त्या पाताळांत. जावं काम जावं विचार जावं समजणी जावं जाणवाय आसची ना. थंय कांय सरी वचचो तुका आनी म्हाका अवकाश. देखून हाज्या पयले पाद्र्याबान सांगलां विनवणेक नांव दिलाय जाल्यार विनवणी करूंक तूं आशयता जाल्यार ती कशी करीची? विनवणी सगळ्या सक्तेन करीची. खाली एक हाजेरी घालून वयची न्ही. आतां तूं रेतेरीक उतार आयकूंक आयलाय वय मू तुज्या कुशेन आयलाय वय मू कशें आयकाजें तुवें? सगळ्या सक्तेन आयकाजें. जावंक पुरो तुका हो निमाणो अवकाश आस. जावंक पुरो फाल्यां तुका अवकाश मेळना. ही शिकोवण तुका मेळना. हो संदर्भ तुका मेळना. देखून मेळिल्लो संदर्भ कितें कर? सगळ्या सक्तेन कर म्हणटा. शिकोवण दिवंक आसा सगळ्या सक्तेन दी. आयकूंक आसा सगळ्या सक्तेन आयक. बसोंक आसा सगळ्या सक्तेन बसो. कितेंय करताय सगळ्या सक्तेन कर. कित्याक फाल्यांचो अवकाश मेळटा की मेळना म्हणून. जावंक पुरो इच्च शिकोवणी निमाणी इच्च ही देखच निमाणी जावंक शकता. आज तुमी घरांत हांव येतना आमच्या हातांनी आपल्या हातांनी न्हांवन आयल्यात मू. फाल्यां सकाळीं आमच्याच हातांनी नाता की आनी कोणी न्हाणयत आमकां कळीत आसा की? कळीत ना. समजालें की आमीच नातावंक गी आमकां कोणी न्हाणयता की आमकां खबर ना. जावंक पुरो निमाणो अवकाश. देखून कितेंय करताय एकंतार म्हणटा जाल्यार कशें म्हणून सक्तेन म्हूण. कितेंय सेवा करताय ती कितें कर सक्तेन कर. लास्ट अवकाश म्हणल्यार बरी कर. फाल्यांचो अवकाश आसा की ना कळीत ना. आमकां हांगा परमनंट तो जागो गी ते येंगी आसता पर्यंत उपयोग करूंक. देखून कितें मेळना कितें तुका देवान दिलां तें कशें कर? सगळ्या सक्तेन कर. तें तूं सकत वापर म्हणटा. आळसायन गी पुरासाण गी जाय गी नाका गी न्ही मोगाळ भाव भयण्यांनो. जावंक बरो निमाणो अवकाश निमाणी शिकोवण निमाणें तुका ह्या वलांत येवंक फाव केला. फाल्यां फाव जाता की ना आमकां कळीत आसा की ना. देखून कितेंय देवान दिलां तें सगळ्या सक्तेन कर म्हणल्यार. कितेंय देवाक संबंध पडलेलें काम आसा म्हणून कशें करीचें? सक्तेन करीचें. कितलें बळ आसा लागे, कितलो दुडू आसा लागे, कितली जाणवाय आसा लागे, कितली सकत आसा लागे, कितलो वेळ आसा लागे. कित्याक ताजे परस बरें कांयच ना म्हणटा. परत वाच बाय ती वळ. आनी आमी खंय वेता म्हळ्यार थंय काम ना म्हणटा. विजा ना कांय ना बिजनेस ना इडल्यो ना चटणी ना. वाच. तू हाती घेताय ते हर एक काम तुझे सगळे सक्तेन कर. सगळ्या सक्तेन कर. कित्याक तू वेतलोय त्या पाताळांत. जावं काम जावं विचार जावं समजणी जावं जाणवाय आसची ना मोगाळ बाबा. आमकां हो अवकाश दिला. आतां अन्य धर्माचे बरें आसात न्ही की कितलेय जल्म आसात पूण आमकां तशें गी ना. आमकां एकच जल्म एकच पटे मरता. एकच पटे आमकां जेजू कितें करता? जिवंत उठयता. ओडल आमी आयकलें न्ही की ही पृथ्वीवर एक कितें राखोवन आसा ते कुडले वचोन दित देवाच्या महिमेंत ते भागीदार जावं दित. हांगा कश्ट पिडा दूख मरण तांकां नाका म्हणून पृथ्वीवर एक देवा लागीं देवाचे रस्त्यावर एक देवा लागीं विनवणी करनासात विनंती करनासात मोगाळ भाव भयणीनो. तर आमी कितें करीचें? सगळ्या सक्त्यान कितें करीचें? बरें करीचें. एपेसकारांक बरयलें 15 वचपार 2 10वी वळ. एपेजियन चॅप्टर 2 verse 10 वाच. बरें करीचें बरें आदारीचें बरें जियेचें म्हण देवान तुका आनी म्हाका ह्या पृथ्वीर धाडला म्हणटा. वय आमी देवाच्या हाताचें काम क्रिस्ता जेजूतय आमी बरें आदान जियेचें म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे
ताणे आमकां रसल्यान. हांगाय देवाचें उतर म्हणटा खंयच्या मनशाचेर भरोसो दवरून आमी मनशाच्या फाटल्यान वयचे न्हय. कोणा ते बरें आदारूंक आसा. क्रिस्ता जेजू थंय रावन आमी बरें आदारूंक आसा. जेजू खातीर आमी बरें आदारूंक आसा. जेजू थंय आमी बरें आदारूंक आसा. त्या खातीर देवान तुका आमकां कितें केलां रचला म्हणटा. त्या खातीर तुका आमकां ताणें पृथ्वीर हाडलां या धाडलां म्हणटा मोगाळ भाव भयणानो. आनी हाजे प्रास ही सुवार्ता मानून घेवन जिवोवचें प्रास बरें काम कांय आसा गी ना. कित्याक म्हळ्यार आमी संवसारांत वायटांत सगळ्यांत पयस जाता. ह्या कुरड्या धर्मांतावन ह्या रिवाजेतावन ह्या सर्व वायटांतून आमकां पयस करता. हेंच बरें काम ही सुवार्ता. हे देवाचें उदार मोगाळ भाव भयणीन आमी आयकलां. त्या प्रमाणे आमी जियेवया आनी त्याच प्रमाणे आमी सोम्याक महिमा दिवया. ताचो पवित्रत्व आमकां सदांच आदार दिवन म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्वाचे नांवी आमेन.